टू फॅमिली सगळीं कशीं आपसूक सगळीं बरीं आहा म्हूण हांवूय बरें आहा. रिकवर जाता. 24th तुमकां लास्ट ब्लॉक चोयलो आसतलो तुमी, बट हाचो तेजे उपरांत हांवें कांय ब्लॉक करूं ना आनी कांय करूं ना. कित्याक हांव बंद ना जालें गाडी येवन मागीर बाबा बी ना वयलो. मागीर मागीर मदें मागीर पोतून मागीर चेस्टां पेन जावपाक लागलो. दीस जाल्यार तशें जाता, पेन जाता जाता जाता. मागीर अशें ना आनी हालें आमगे मायगे बड्डे. पूण मायगे बड्डे आतां आमी रावना कित्याक इम्पोर्टंट काम आहा आमी हॅपी गे हाल्या. ताका लागून आमी येयले आनी तशें जातालें हाल्या सकाळीं येवन मेपी आनी हांवूय येतो आसलोलें हिंगा काम करपाक तें. पूण मागीर टायर्ड नासता तर मागीर परतून बाबा वचून आड बी सगळें जावपा नाहलो म्हणून आमी आतां बाल सोद्यान येयली आनी आतां मेपी गेला जयकृष्णान कितें हाडपाक. आनी मडगांव बाजार केला, शॉपिंग केलें, नुस्तें बिस्तें सगळें घेयला. बाजार कितें लागो तितूलो घेयला आनी आतां ओके ओके हांव गाडी फोन केलो न्हू. सो तो म्हाका ते लायट बाबा ड्रायवींग कार म्हणटा. सो ते शी तेका बसून मेफी कडेन आलो. पूण पावस सारको चड. आतां वचून हांवें भुमी लायले सुके मूळ कोत्तोले. तेगे रेसिपी तुमकां शेअर कोत्तोले म्हागे रेसिपी. ओके हांव कशें कोत्ता तें हांव दाखयतलें. ब्लास सुकी सुंगटां हाडल्या, भेंडे घेयले. आतां घर वचून चिकन ना मेळ्ळें हांव. आयज आमी पावली घरा आनी सगळे हांवें बॅग पीक केलें आनी आतां मागीर धाकटी फ्रीज आसलो न्हू ती पुसल्या. ती हांवें गेले पाटी पुसून नाहलेली बंद केलोली आनी हांव उदी बी सगळें काडून वयल्या वयर पुसून गेलोलें. सो आतां सगळें तें हें जालें मेळो जावन दवरलेलें. सो तें आतां सगळें पुशलां आनी मागीर टू फॅमिली मेंबरान सांगलें बाबागे क्रिप्स आमगे मारगांव KTC मार्केटां मेळटो म्हणून. सो थँक्यू सो मच. हांवें ताका हाडलाय ते KTC बस स्टँडासून हाडलाय ट्रिप्स तेगे फ्लिपकार्ट ते. ओके सो आयज हांव भेंडे घालून सुकी सुंगटाची कोडी कोत्तोले. सो तिगे रेसिपी तुमकां शेअर कोत्ता हांव कशें कोत्ता ती. ओके सो चल कुजना न्ही आतां तुमची तेन्ना सुकी सुंगटां हाडल्या आनी हेका कोडी ते हाले. आमकां मातशें भायर सरोंक जाय कित ते तुमकां येते ब्लॉग्सान कळटले आनी ताका लागून आतां हांव करून दवरतलें आनी तुमकां बी रेसिपी शेअर करतलें. ओके सो सायड बाय सायड शूटूय कोता. ओके मागीर मेळटा ट्राय चिली कांदो गायजींग. तुमकां हांव ट्राय कोरियांडा दाखोवपाक येसोलें. सोय बी सायडी दवरलेलें मागीर सरळ दाखोवपाक. मागीर फास्ट वास हांवें मागीर सुकी सुंगटां न्हू धुलीं, साफ केलीं, धुलीं, भेंडगी कातरलें आनी घायलीं. कितें जाणा हतकोत येयल्या उपरांत कोडी एक हांवें घायलें. ते पयलीं हतकोत काडलां आनी कोडी आयन बी वांटा तें कांय काडूंक ना. बाब रडो लागलें. मागीर भोतें बाबा फुडें धांवों लाग गेलें. सो शॉर्टकट तुमकां दाखयलें. मागीर एक सायडीन तो दवरलेलो पराठा करपाक, आलू पराठा. आनी एक सायडीन बाबा गेलो हें आहा न्हू सिपर आहा तो शिजोवपाक दवरलो. आनी बेगीन बेगीन सगळें केलें. ओके सो आतां वॉयस ओवर घालता सगळें. पराठा धुल्या, ती नुस्तें धुल्या, बाबागे बॉयल करून दवरल्या फिडर. नुस्तें दवरता सायड बाय सायड. एक पराठा जालो मागीर म्हणटले कितें दाखयलां सगळें दाखयलें कितें कितें करून दवरलें तें न्हू. सो आमी येयली आख्खे वाटी शॉपिंग करी येयल्या. सो नुस्तें बी घेयलोलें जाल्यार नुस्तें दाखोवन हांव मसाला लावन दवरलां पळोवपाचें. आनी पयर हांवें वयचे पयलीं पराठाच केलोले. ओके पराठा केलो इतू बरो जालो तें. आनी एक पराठ्याची स्टोरी आहे लास्ट टायम न्हू. लास्ट टू लास्ट काजार जावन दुसरें अशें वरस काजार रोखडो गेलो न्हू तो. मागीर म्हाका तुका पराठा कोटा करपाक सगळें कोटा तुका आनी कोटा तो सद्दां मागीर लेक पूल करपा म्हण लेक पूल म्हणल्यार अशें चाळून घालता म्हाका दिसता. आयस लेक पाटी करून दी तुका पराठा आनी तूं मागीर चोय हां आनी चोय तुका बरें दिसोलें जाल्यार तूं हा नाजाल्यार नाका म्हूण सांग. आनी हायत जाल्यार हांव कोत्तें तूं सद्दां मागता म्हाका कोडे म्हणलो ताका.
चोया चोया ना केल्यान दिले आणि ते काही इतू लायक झालं ते पराठा मागेले एवरी टाईम करून दिता त्या इपाटेकी ऑपरेशन बी केलं ना सो त्या लागून इपाटे काही दिवना हले पराठा करून असे त्या लागून आता पयर वयच्या पहिली करून दिलं त्या सो आज म्हणून लागलं नुसतें तो बाबा लागून आणि पराठा कोर म्हणून लागला सो पराठा गेला कोळी कोरपा दिले सुकी सुंगटां हाडले हांवें बाबा तेन्ना सुकी सुंगटां हाडले तें पीठ घालून दवरलें आतां मोवता आनी ते बटाटे सगळे मॅश करून दवरले सगळे सोय कातून दवरले पराठा दवरले ती नुस्तें दवरले बाबागे बॉयल करून दवरले पीठ स्पेशल थँक्स टू एनी तुम्ही वळखता असो त्या ते बी यूट्यूबर सो तेने ब्लॉगान हांव फॉलो करता आमचे गोंयचे यूट्यूबर आसा तेंकां चोयता प्लस मम्मी चोयता आपल्या मोबायल सो तेने एक ब्लॉगान चालला आपल्या बड्डे कोणागे 24th बड्डे आहा ते सांगाय म्हण आणि तेगे हजबंडानूय एक सॉंग म्हणलं ते बी सॉंग बरे आसलं थँक्यू सो मच फॉर विशींग मम्मीगे नांव घेयलो तुवें आनी तेगे हजबंडान बरें एक सॉंग म्हणलोलें बड्डेचें सो आमकां बिहाफ ऑफ फूल फॅमिली स्पेशली मम्मी कडेन आनी सगळ्यांचें थँक्यू सो मच सो गायज कालच्या व्लॉगान एक विश करपाक जाय आसलो म्हाका धाकटे भुरगे तेगे मामीन काय कोण तरी कमेंट सांगलो तेगे विश करा म्हण 26th हॅप्पी बिलेटेड बड्डे लिसा फ्रॉम UK ह्या दिसांनी हांवें 24th उपरांत कांयच व्लॉग करूं ना आनी तुमी व्लॉग चोयलाय ते जेवणाचे आतां हातीक आयलाय ते सगळे पयलींचे सगळे पयलींचे हांवें एडीट बी अपलोड बी करून दवरलो न्हू ते बॅक टू बॅक हांवें डेट चेंजीस करून अपलोड केलोले सो सॉरी तुगे काल वीश करूं जाय जाल्यार तुका हांव लेट वीश करता म्हणून आनी आयज बांद मागीर ब्लॉगार पळय एंडींग हांवें कांय घेवंक ना लास्टाक तुमी सांगिला मागीर मेळचें म्हणून मागीर तेजे उपरांत हांवें सी यू नॅक्स्ट व्लॉग गायला कित्याक म्हाका कडेन जायना आसलो साप बंद ना जालो जाल्यार ताका लागून खूब ताका लागून हांवें कांय हें करूंक ना आज सकाळी सून घरा बीन हांवें कांय शूट करूं ना जिवा तितू बंद ना आसलोलें मागीर वाटेक कांय मागीर स्टार्ट केला व्लॉग करपाक तीच मडगांवां पावन व्लॉग करून स्टार्ट केला ताका लागून आतां मागीर मेळटा येयला हांव एंडींग घेवपा आनी कोडी केलो न्हू तुमकां दाखयलें न्हू सो ती निवळ दवरलेली सो ती आतां निवली आतां ती हांव फ्रिजीन मारता कित्या आमकां खाल्यां कांय नाक ती दिनभर खाल्यार राती कोण जाय ती आमकां सो हांव मागीर येवन शीत रांदतले आनी नुस्तें तवरलोलें हांवें बाबा नुस्तें हांव ना पांये आलू पराठा केलो न्हू तें आयलें आनी आयज हांवें चोडू केलोलें कित्याक गेल्ले पाटी केलो तें काबार जालोलें सो म्हाका दिसोलें हांवें सुबेसू कोत्तोलें काबार जाता पूण आयज कोणे हांवें आनी मेफीन आनी बाबानू आयलें तशें तें जे हातीन सोडलां सो हो ब्लॉग हिंगा काबा कोत्ता हो ब्लॉग धाकटूय जातलो 5-6 मिनटांचो मागेलो सो खुबसो तुमकां हो ब्लॉग बरो दिसलो म्हणून आनी हो ब्लॉग आनी हाल्यांचो हाल्यां घालतलें ब्लॉग आनी तेजे उपरांत न्हू तेजे पयले आलू पराठा केलो न्हू रेसिपीज तेगे शूट बी सगळे करून दवरलेले न्हू सो ते घालतले आनी हेचेर हांव वॉयस ओवर घालतले ह्या व्हिडियोचेर कित्याक म्हाका शूट बी करूंक मेळना शूट करता हांव पूण हांव कितें उलयता तें तुमकां आयकूंक येवपाना कित्याक बॅकग्रावंडान खूब नॉयज आसता 24/7 आमगे वॉशींग मशीन चालू आसता तें वॉशींग मशिनाचे आवाजान किचनान सो हांव कितें सांगत ना तें तुमकां आयकूंक येवपाना सो हांव वॉयस ओवर घालतले वॉयस व्हिडियो प्लस म्हागेले आलू पराठा व्हिडियोज येतलो न्हू ताका बी वॉयस ओवर घालतले एक म्हाका शूट ओपनली करूंक मेळना सो आज जाल्यार राती कोडे 12:30 आनी म्हणल्यार हांव येयलो मागीर थंय दितोड वयतलो सगळो ओटो बोटो सगळो पुसूंक जाय म्हाका तें उरलें म्हाजें काम आनी चलतो रो व्हिडियो हिंगा काबाक करता मागीर नॅक्स्ट व्हिडियोन इफ तुमकां हो ब्लॉग बरो दिसलो जाल्यार लायक करा शेयर करा आनी सबस्क्रायब करूंक विसरो नाका आनी कमेंटार सांगाय म्हाका कितें क्वेरीज बी कितें आसा जाल्यार ओके बाय गायज